Hey guys, welcome back. Guys, आज आमी संडे हा न्हू घरा हा न्हू दाखयता आमगे फ्रंट बॅल्कनी हांवें झाड लायलें ती ओके चोय हितू हांवें झाड लायल्यार मोत्ता हांव ना कितें जाल म्हण ताका मेले हितून तूं लायलोलें चोय कितू हें कोंब फुटलें न्हू हितून 2 पाट देखून लायले पूण तें मोत्ता हें गोंयसा हाडलो झाड कळ्ळें न्हू चोय आतां आमगे फ्रंट बॅल्कनी हा न्हू चोय स्नेक प्लांट ये एकू झाड आहलोलें कितू मल्टीप्लाय जालें चोय दिस इज एअर प्युरिफायर ओके स्नेक प्लांट मागीर हिंगा करी पत्ता आहा चोय करी लिव्स हांवें हेजे पयलीं लायलोलें गोंय वयतलीं हांव हॉलिडेक तेदोन मागीर ती उदक ना जायन मोकलें सो हें आहा ब्लॅकबेरीज हे ब्लॅकबेरी झाड आहा आनी ते भितर आहा ते न्ही हे पळय आहा न्ही हळडीचे हे आहा ब्लॅक हळडी ताचे ब्लॅक हल्दी ब्लॅक टर्मरीक ते मेडिसिनल हाँ ते कोणा कॉमन ना ते ओके वेरी रेअर तो अहमदनगर सान हाडलोलें राजू भैयागे थिंगा अहमदनगर गेलो न्ही तेदोन हाडलोलें आनी हेंचो हिंगा हे मिरसांगे झाड आहा आनी एक आहा तितून हे क्रेपो शो प्लांट आहा ओके आनी हेंचे आमगे नॉर्मल ओयडी पान हे गोंयसा हाडलोलें आनी हे तुलसी हांवें गोंयसा हाडलो हे तेगे बी पडोन हिंगानी जाला आनी आमगे नॉर्मल हळडीचे आनी हे पळय हळडी आहा न्हू हे आंबे हळद म्हणटाय हे मेडिसिनल हळद ओके हे रांदपा न्हू ते कितें गांव बी जाल्यार लायताय खंय त्या कामां येता आंबे हळद म्हणटाय ताका ही आमगे नॉर्मल गोंयची हळडी पानां आनी हेय गोंयची हळडी पानां हांवें ही गोंयसा हाडलो हांवें आमगे घरा कोसान ओके परतून स्नेक प्लांट आहा हे स्पायडर प्लांट कोण जाणा कितें जालें बरें दिसता तें बरी फूल बी येता बेश्टी स्नेक प्लांट आहा पळय हें जालें अशें तेंय स्नेक प्लांट आनी हेंचो हें शो प्लांट आहा बरें जाता इलो असो लायलो चोय केदोळ जाल्यार पूण उदक ना जाल्यार रोखडें मोत्ता तीं स्नेक प्लांट आहा हेंचो हेजे भज्या कोताय न्ही ते कॅरम सीड ते कितें म्हणटाय आजवण न्ही आजवयनाचें थिंग एक पॉट हेंचो एक पॉट आहा मिरसांगेर लायलें आनी हे आहा मुगेलें मनी प्लांट चोय केदोळ जाता चोय सपनासान आहा आख्खे रेलिंगाची आहा मनी प्लांट ओके हेंचो हिंगसान चोय सगलें हे भाशेन रेलिंगाची इल्लेशें कुडको भायर उडयलो हांवें तो ते पोटां उडयलो थिंगा ग्रो जालें तें आनी मागीर ताका हें चोय सगळे रेलिंगाचे हांवें ताका रोल केलो आहा चोय पुरो आख्खे बॅल्कनी रेलिंगाचें जालें चोय हे भाशेन पूण केन्ना हांव ना जालें म्हणटरी न्ही ती मागीर मोत्ताय कळ्ळें न्ही आनी आतां तुमकां सोकला दाखयता चोय आमगे सोसायटी स्विमींग पूल क्लब हावस गार्डन जीम हे सगळें ओके ते सामकें दिसता ते ई बिल्डींग आहा हे डी आहा आनी हांव आहा ते सी आनी हे सायडीन आहा ते जी बिल्डींग ओके चोय स्विमींग करताय भुरगीं आयज मातशें पावस उणें आहा आयज आनी काल पावस उणें आहा मातशें येयन गेला नाल्यार इतू दीस माया 1 तारखेसान इतू पावस जालो न्ही सांगपाचें ना चोय हे सायडीचे आयज मातशें ब्रायट आहा बरें दिसोलें पावस ना जाल्यार कळ्ळें आतां हांव माथ्यान न्हांवना केंस ओले काय अशें बरें जालें ओके चोय आनी आतां सगळें आनी मुखार हे सगळें शेत आहलोलें शेतां सगळें व्हडले व्हडले टावर बांदले व्हडले व्हडले बिल्डींग बांदले हें ते मुखार आहा न्हू थिंग आजुनूय कोण भाजी बी लायताय कळ्ळें न्हू त्या भाशेन कितें आहा हेंचें हे फ्रंट बॅल्कनी झाड दाखयलें तुमकां आनी हें कित्या लायलें जाणा त्यो बॉटली सगल्यो ते पिजन्स आहाय न्ही कबूतर आहाय सगलीं येताय आनी मेळ कोताय आगोन वयताय सगलीं बुरशीं कोताय हांव निवळ करीत रावता ऑफिसान सायन सगळें रातीचें चोय हिंग बॉटल लायल्या थिंगसानूय येताय वयरसानूय येताय आनी सगलीं मेळ कोताय तेचे पोकर्स बी दवरले पोकर देखून भिनाय ती कोणा भिनाय सामकी बुरशी करून वयताय कोण निवळ कोत्ताय न्ही कामासान तरी हांव कोत्ता तांकां भिवपा लागून हांवें कितें कोत्ता स्प्रे हाड मारता सगळीं कोत्ता पूण ती भिनाय आतां हांवें मॉर्निंग वॉश केलो ताका देखून ते उदक आजून सुकलो ना एवरीडे वॉश करता चोय हे चोय हे ब्लॅक हे पोती लायन दवरल्यार ती भिवोन येयना जावपा पूण ती येताय ती कोणागे आयकनाय कळ्ळें न्हू आयज चोय वारें कितू आहा खूब वारें आहा पावस आयज ना पूण वारें खूब आहा एक्सक्यूज मी
सो ह्या भाशेन कळ्ळें न्ही इजी ओके. म्हणजे फ्रंट बॅल्कनी म्हाका खूब गार्डनिंगा शॉक आहा न्हू तो हांव गार्डनिंग करता. तर गायज तुमी कशें लागता मुगे ब्लॉगचो मुगे पळय हांव सगळी विडियोन सांगता की मुगे 400 विडियो आहलोले पयलीं ब्लॉग जे कॉन्ससांग गुडी न्हू ते तितू हांव डेली ब्लॉग दाखयतालें मिन्स अशें घरा पासून ऑफिसांक गोंय गेलोले आनी कुकिंगा चड दाखयतालें. कुकिंगू आहलो चड सगळ्यांनी तूं बरें सगळे वेज नॉन वेज केसो डिशीज दाखयलेल्यो पूण तेणी वायलेशन म्हूण डिलीट केलें. कांय वायलेशन नाहलोलें पूण आसूं आतां हें दुसरी चॅनल यूज पूण खूब खर्च जाता कित्याक तुमगे जायत सबस्क्रायबर आहलोले. सबस्क्रायबर जावपाक तुमी जाणाय कोणें तुमी सगळ्यांनी सबस्क्रायब केल्यारय सबस्क्रायबर वाडटाय आनी कोण ना जाल्यार कांय ना. आनी तुमगे सबस्क्रायबर आनी मुगे टू विडियो 400 विडियो घे सगळे मिन्स डेली रडो येता पूण कितें करया ट्राय करता परतून की मनू जायना करपा पूण करता आनी कडेन कितें करपाचें देखून अशें हा. तर तुमगे प्लीज विडियो लायक जाताय जाल्यार तुमगे लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय विसर नाकाय सबस्क्रायब करपा आनी तो लायक बटनूय प्रेस कराय कमेंटूय कराय आनी शेअरूय कराय तुमगे फ्रेंड्सां बी आनी तांकांय सांगाय रे फ्रेंड्स रिलेटिव्स कोण आहा तांकां सबस्क्रायब करपा मुगे चॅनल कॉन्सी गुडिनो ब्लॉग्स म्हूण. पयलीं कॉन्ससांग गुडिनो आहलोलें आतां कॉन्सी गुडिनो ब्लॉग कित्याक कॉन्ससांग तेणी ब्लॉक केले. मुगे ईमेल आयडी देखून हें केलें म्हाका खूब त्रास जाले आनी त्रास अजुनूय जाता कित्याक ते मुगे ओल्ड चॅनल ओल्ड आयडी आहलोले कितू वर्सांचे कळ्ळें न्हू 3.5 वर्सां हांवें केले जी मॉनिटायज जावं ना. म्हाका थोडे आनी सबस्क्रायबर जाय आहलोले मॉनिटायज जावपाक कितू जाय 1000 जाय आनी 1000 सबस्क्रायबर आहल्यारय मॉनिटायज जाता आनी 4000 वॉच टायम आहल्यार. तो प्लीज तुमी सगळी कंप्लीट करूया. आतां मुगे कितू 9 सबस्क्रायबर आहाय कित्याक न्यू चॅनल आहा न्हू देखून हांव तुमकां सांगता हंबल रिक्वेस्ट करता तुमकां सगल्यांक आनी थँक्यू म्हणटा सगल्यांक कोण मुगे सबस्क्रायब केला आनी कोण मुगे वॉच करताय आनी कमेंट कराय हां. सो आयज बरें जाता मातशें वत बी आनी ब्रायट हा इतू दीस 2 म्हयने 2 लेस देन 2 months 1 मे ते काल पासून पावस आहलोलो. आतां आयज आनी काल मातशें उणें जाला अजून बाजरां वचों बी मेळ्ळो ना कितें भाजी बिजी हाडपाक कळ्ळें न्हू पावसा लागून. आनी आयज संडे आनी पुना न्ही पयर पालकी म्हूण येता संत ज्ञानेश्वर आनी तुकाराम. तर ती पालकी 2 दीस रावता. पयर येयलो ती आयज भायर सरली ती म्हळ्यार काल आनी पयर खूंय मार्केटां वचोंक जायना कित्याक ती खूब लाखांनी लोक आसताय ती जाणटे खूंय गांवांसान येताय न्हू आनी ती 15 दीस चलताय खूंय. आतां ती पंढरपूर पावतली 15 दिसांनी मागीर तेंगे काबार मागीर नेक्स्ट इयर एवरी इयर येताय ती जुना म्हयन्यान कळ्ळें न्हू. तर आमकां कामां बी वचपाक त्रास जाताय. हांव पयलीं चलोन वयतालें हिंगसान म्हाका ऑफिसां वचपाक 2 ते 2.5 वर लागताय चलोन वचोन पूण हांव वयतालें पूण गेले त्या वर्सा सावन पांय दुखताय म्हूण हांवें मागीर बंद केलें वचपाक. मागीर हॉलिडे हांव सुटी घेता लीव घेतालें. ह्या वर्सा बी हांवें चिंतलोलें पूण ह्या वर्सा सॅटर्डे संडे येयल्ली म्हूण मुगे हे फावटी मातशें वाचलें. सो ह्या भाशेन कितें आसता कळ्ळें न्हू गायज. हांव तुमकां रिक्वेस्ट करता घडी हांव चोय पयलीं हिंदीनूय केलां इंग्लिशीनूय केलां कोंकणीनूय केलां. हांव पयलें हिंदीन केलें इंग्लिशीन केलां पयलीं इंग्लिशीन केलें मागीर हिंदीन केलें मागीर कोंकणीनूय दाखयता. आतां हांव कितें वायलेशन केलें म्हूण म्हाकाय खबर ना तेणी कांय रिजन हें स्पेसिफिकली कांय सांगोंकू ना हेका लागून तुगे वायलेशन जालें हें कितें अशें म्हणून कित्याक कुकिंगा कांय वायलेशन ना. आनी कितें गोंय गेल्यार आमगेलें जेवण बिवण जेयताय कितें फेस्त आहलें कितें अशें करून दाखयना बर्थडे आहलें तें. आनी हांवें सॉंग देखून म्युजीक देखून गायना आहलोलें कित्याक कॉपीरायट येतो म्हूण. ओके मागीर तें कांयच नासतना आतां खबर ना पूण अशें कितें आहा वायट दिसता खूब वायट दिसता आं. ह्या भाशेन हा तुमी लायक शेअर कमेंट आनी सबस्क्रायब कराय आनी कमेंटां सांगाय कितें बरें लागलें कितें लागलो ना तेचेर ह्या भाशेन व्यू. ओके आमगे फ्रंट आहा बरें दिसता न्हू आनी खूब उजवाड बी खूब येता तशें कांय प्रॉब्लम ना. सारकें पावस ना जाल्यार खूब उजवाड येता आसता ह्या भाशेनचें अशें कितें आहा. ओके हें फ्रंट बॅल्कनी आनी घरांत तुमचो एक दिसती पडटाय आं. सो हे भाशेन आहा. तर गायज मागीर तुमकां मेळटा दुसरें एशें लागून तें सांगता सांगता मनासान वचपासून लागतलें हार्डवर्क केलो तेजी हांव ऑफिसांसान एक लेट जालें खूब वारें
येता हय सगळे बारीक पडटा बंद करूया आवयस ओके तो तुमकां बरें लागल जाल्यार लायक शेअर कमेंट एंड सब्सक्राइब करूया बाय गाइस थैंक यू फॉर वॉचिंग